नमस्कार. सध्या आम्ही आता सारीगांवचे तसेच गोयचे एक फामाद असे मेडिसिनल स्प्रिंग ते म्हटल्यार सालमोना स्प्रिंग. हे सालमोना स्प्रिंगचे कंडिशन तुम्ही हांगा पळोवंक शकता. टोटली बॅड कंडिशनान आसा. तुम्ही जो वाटर पळोवंक शकता. हांगा तुमकां सोलाचे कॅनां, प्लास्टीक बॉटल्यो, चिप्स पॅकेज दिश्टी पडटा. एका टायमार मेडिसिनल स्प्रिंग आसपी, एका टायमार हांगा लोकल्स आसूं, नियरबाय सालिगांवचे लोक आसूं, ते हांगा येवन न्हाताले. पूण आयची कंडिशन तुमकां ते पळोवंक शकता. जेन्ना आमी लोकल्सा कडेन उलयले तेन्ना लोकल्स एकूच डिमांड आसा की तें स्प्रिंग ताजे ग्लोरी आसा, ताजो जो हेरिटेज आसता ते रिस्टोर करपाचें काम ऑथॉरिटीजांनी करचें अशें लोक मागता. अशीच अपडेट तुमकां आमी घेवन येतले. पळयत रावात सागर वार्ता. आमकां तुमी फॉलो करात आमचे फेसबूक, यूट्यूब आनी एक्स, ट्विटरार, इंस्टाग्रामार आमकां तुमी फॉलो करात, सबस्क्रायब करात. पळयत रावात सागर वार्ता. थँक्यू. आमी सालमोना गेल्ले, सालमोना स्प्रिंगाचेर, आनी ताजें कंडिशन पळोवन सामकी बिकट कंडिशन अशी हांगा जाल्ली आसा. एज अ सिटीजन आनी सालिगांव मतदारसंघाचो एक रहिवासी म्हणून तुमी ह्या सालमोना स्प्रिंगान गेले आसतले. सो आतां ते सालमोना स्प्रिंगाचे कंडिशन पळोवन तुमकां कशें दिसता? एकदम वायट दिसता परिस्थिती. आयज गोंयांत उदका खातीर लोक अशे त्रास काडटा, वण भोंवत आसता. आनी गव्हर्मेंटाचें फेलियर. ज्या शरवाडी देवीच्या स्थळा कडेन ही झर आसा आनी थंय रहिवाशी रावता. म्हाका दिसता म्हाज्या भुरग्यापणान प्रत्येक जे आमच्या गरमेच्या दिसांनी आमी थंय न्हावपाक वयताले तेन्ना तिजें आमचें नुतनीकरण, सौंदर्यीकरण जावंक नासलें. जो सरकारान ज्या वेळार आमचो जय सळवकर मंत्री आसलो आनी WRD मंत्री म्हाका दिसता विनोद पालेकर आसलो, त्या WRDच्या अंडर जवळ 90 लाख खर्च करून ह्या झरीचें नुतनीकरण, सौंदर्यीकरण केल्लें. आनी तें पूर्ण म्हाका दिसता 2022 जाल्लें दिसता, अशें म्हाका इन्फॉर्मेशन घाल त्या प्रमाणे. आतां सौंदर्यीकरण जाल्या उपरांत, कंप्लीट जाल्या उपरांत ती आतां जी झर आसा पळय ती WRDच्या अंडर येता आनी सरावंडींग जे एरिया आहा पळय ते ट्युरिजमान एक्वायर केल्ली आसा अशें म्हाका इन्फॉर्मेशन गावल्लें आसा. खंयच्याय हेजें नुतनीकरण, सौंदर्यीकरण केलें काय ना, ती सरकाराची जबाबदारी आसता, जी मेंटेनन्स हो फुडें तशीच उरपाक जाय म्हणून. पूण आयज ती परिस्थिती पळयल्या उपरांत थंयसर त्यो बाटल्यो, प्लास्टीक, काही प्रमाणात लोक थंय मोटरसायकली धुता. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे लोक कपडे धुता. कपडे धुवपाक लागून कारण आसा, कितें सांगता? जर तर सरकारान हांकां 24 वरां उदक दिल्लें जाल्यार लोक ते कपडे घेवन धुवपाक ते झरी वयचे नासले. पयलीं ती झर फ्लो जाताली, आतां तें उदक ते स्टोर जावन उरलें भितर. आतां तें सौंदर्यीकरण केल्या उपरांत पळोवपाक दिसता एक 90 लाख सरकाराचे खंय तरी वाया गेल्ल्या भशेन दिसता. कित्याक सांग पळय, तेंच्यांनी तर ते झरीची सौंदर्यीकरणाचें जर मेंटेनन्स केल्लें, आयज सुंदर अशी झर आमकां पळोवपाक गावपाची. अश्यो गोंयांत जवळ 1000 भर झरी आसा आमच्या. आनी त्या 1000 भर झरीच्या सरावंडींग सरकारान तांकां कन्स्ट्रक्शनाक मोठमोठ्या बिल्डरांक परमिशन दिल्लें आसा. एक तुका 2-3 उदाहरणां दिता. एक फाटल्या दिसा जाल्लो शिवोले इश्यू जाल्लो आसा, मेर्शे इश्यू जाल्लो आसा, पोमुर्फा इश्यू जाल्ले आसा. हांगर एक वेळ लोकांक पिवपाक उदक गावना, वापरपाक उदक गावना. आनी जे उदकाचे सोर्स आसा ते सोर्स बंद करपाचो सरकारचो प्रयत्न आसा. तितून एक मुद्दे उरले, आमच्या पिल्यान सावळें आसा, येदे व्हडलें तळें, थंयसर सरकारान तेच्या ऑपोजीट इलिगली कोणाक तरी प्रोजेक्टाक परमिशन दिल्लें आसा. म्हणजे सरकार म्हाका दिसता गोंयचो विनाश करपाक तेंच्यांनी सारको टेंडर घेतलो आसा हो दिसता म्हाका. कित्याक जर तर ह्यो आमी नैसर्गीक रितीन आमकां उदक गावणारे सोर्स म्हणजे झरे बंद करपाक सरकार सोदता जाल्यार महादयेचें उदक गोंयांत खंयच्या हेजेर पावतलें हेची शाश्वती आमकां कोण दितलो? हो एक मोठो प्रश्न सरकारा फुडें आतां लोकांकूय पडलेलो आसा. अशें म्हणटा की सालमोना स्प्रिंगाचें उदीक तें सामकें एक मेडिसिनल उदीक म्हणून. पूण आतांचें कंडिशन पळयत जाल्यार तें मेडिसिनल उलोवंक ना. सो हाचेर ना बरोबर आसा. हांव तें अमकें तेच झरी, सालिगांवचे झरी अशें म्हणिना तुका. ज्यो ज्यो झरे आसले पळय ती उदक खंयच्यान येतालें, जे त्यो सदांच झरी आसताल्यो दोंगराच्या पायथ्याचे आसताल्यो, आनी तें उदक खंयचें पाळा मुळाचें झाडांचें.
वयली जी डोंगराची झाडां आसता पळय पाळा मुळाचे प्युरिफाय जावन उदक घेवप आमी पळय दोळ्याची साथ बी येता म्हणटाली पळय दोळे येताले तेन्ना थंयचे 4 फावट गेल्या उदक दोळ्यार मारलेलें न्हू जाल्यार दोळ्यार आमची ती साथ वयताली हे इतिहासान आसा आनी सद्या जाता पण आयच्या तेंपान थंय जर देंवत न्हू तुका ती हे तुजो रोग पयस संवसारा पळय तुका रोग जावपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा हांव तुका म्हणटा हे प्रत्येक झरे आसा अख्ख्या 1000 झरे तर आमच्या गोंयांत आसा म्हाका दिसता जेम तेम 100 उरले आसतले जी सरकाराची रणनिती आसा आनी जे सरकारचे डिपार्टमेंट आमचे TCB डिपार्टमेंटचे परमिशनां दिता आनी जी उध्वंस करपाक लागलेले आसा त्यामुळे आमकां दिसता हेच्या फुडें हजारांचे झरे आमकां 50य पळोवंक गावतले कशे सरकार कितलेशेच रुपया खर्च करून हांगाचेर सोबीतकरण करता पूण ते मेंटेनन्स जायना हाजे तुमचे कितें उपाय बी ना हांव तेच म्हणटा कशें आसा पळय आतां सरकार ह्यो एक प्रोसेस हो हे वैयक्तीक कोणाचें ना तो गेल्या उपरांत दुसरो येतलो पण तेणे कंटिन्यू प्रोसेसान तेजी दखल घेवपाक जाय आतां जयेश गेल्या उपरांत स्थानीक आमदार केदार म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा कित्याक म्हाजें कर्तव्य एज अ MLA म्हणटा ताका सांगपाचें कोणाक तो आतां MLA म्हाजें कर्तव्य एक नागरीक म्हणून सालिगांवचो की तेणी जबाबदारी घेवन बाबा इमिजिएटली ते एक तर साफ करचें नाल्यार तरी जें पळय उदक स्टोर जावन उरता त्या खंय तरी ताका वाट करून दिवची जेणे करून तें तळें साफ उरूंक शकता दुसरी गोश्ट आसा म्हाज्या लोकां कडेन थंय मागणी आसा लोकांची एक थोडे प्रमाण आपली जबाबदारी घेवपाक जाय कित्याक परती तुमी नवीन झर तयार करूंक शकना कपडे उमयटा हें म्हाका आमची चड समजूंक शकता कित्याक जर तर तांकां घरा कडेन उदक तर गांवांतले लोक ते कपडे घेवन धुवपाक वचचेच ना न्हू पण सरकारान ही जबाबदारी घेवपाकूच जाय ही सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकाराची कित्याक जवळ जवळ 90 लाख खर्च करून तुमी संवर्धनीकरण करता ते 90 लाख कोणाचे सरकार काय आपले वैयक्तीक आपल्या बॉल्सांचे पयशे खर्च करिना न्हू ते सर्वसामान्याच्या टॅक्साच्यान येयल्ले पयसो ते पयशे जेन्ना खर्च केल्या उपरांत मेंटेनन्स करपाकूय जाय न्हू आतां आमी जेन्ना आमी भोंवताले तेन्ना आमी पळयलें की जो स्प्रिंगाचे भोंवतणी सोऱ्याचे बाटल्यो सोऱ्याचे कॅन मागीर कपां मागीर चिप्साचे प्लास्टीक वेस्ट सगळें आसा ना तुका तेच सांगता थंय जर सरकारान WRDच्या अंडर येता किंवा सरावंडींग एरिया टुरिजमाक एक प्रोविजन कोण सेक्युरिटी गार्ड घालपाक जावो किंवा पुलिसांक इंस्ट्रक्शन दिवपाक जाय बाबा दिसांतल्यान एक 2 थंय रावंड मारा पळया कितें ज्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो ज्यो प्लास्टीक हे आमचे विनाशाकडे व्हरता तशें मागीर हेका लागून हांव कितें म्हणटा सगळी जबाबदारी सरकाराय सोडून स्थानीक जे लोक आहा जे गोंयकार कोण न्हांग वयता बाबा उदक पिवपाक वयता कित्याक लागून वयता ते तेंच्यांनी सुद्दां ती जबाबदारी आदी पाळप लिपेज दवरपाक जाय हे स्थानिकाची आनी कोण जे वयता पळय तेंचें हें आसा तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाची जशें आपलें घर लोक साफ दवरता पळय दुसऱ्या जाग्यार गेल्या उपरांत तेंचीय जबाबदारी थंय बाबा आपुणूय थंय घाण करपाक जायना म्हणून पण कशें आसा पळय जो पर्यंत सरकार सिरियस ना जो स्थानीक आमदार जो केदार नायक आसा तेणीच इनिशिएटीव घेवन बाबा आतां म्हाज्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाचो प्रयत्न करता तेणी इनिशिएटीव घेवची ते पळोवचो बाबा व्हिडियो नाल्यार स्थानीक पाहणी करची कशी तेंच्यांनी वाटल्यान तळ्याची ती झरीची ती